ओंपी एकलो बिंग घेऊन ओंपूंक गेलो. ओंपतास्ताना थोडे बी मेरेर पडले. कांट्या जडा मोदे आनी खडपी सुवातेर आनी थोडे बी बरी सुवातेर पडले. जे ओंपी ओंपता तें देवाचें उतर. जिवें क्रियात्मक सक्तीन भरलेले. पाजलेले दोन धारींचे तलवारी प्रासट. काळजा मोना कातरून चिंतना पारकूंक शकता तें. जे ओंपी ओंपता तें देवाचें उतर. जिवें क्रियात्मक सक्तीन भरलेले. पाजलेले दोन धारींचे तलवारी प्रासट. काळजा मोना कातरून चिंतना पारकूंक शकता तें. मेरेर पडलेले बी सुकण्यांनी खेले. आनी निरफोड जाले. खडपार पडलेले बी बेगीन किर्लून आयले. मोदाक ते करपाले. कांट्या जडा मोदे पडलेले बी वाडून येवंक कश्टाले. बऱ्या जाग्यार बी किर्लून आयले. घराळ फोड दिवंक शकले. ओंपी एकलो बी घेऊन ओंपूंक गेलो. ओंपतास्ताना थोडे बी मेरेर पडले. कांट्या जडा मोदे आनी खडपी सुवातेर आनी थोडे बी बरी सुवातेर पडले. जे ओंपी ओंपता तें देवाचें उतर. जिवें क्रियात्मक सक्तीन भरलेले. पाजलेले दोन धारींचे तलवारी प्रासट. काळजा मोना कातरून चिंतना पारकूंक शकता तें. काळजा मेरेर पडलेले देवाचें उतर. देवसार येवन सोड व्हरता. खडपी काळजांतले उतर संतोष पावता. कश्टांक देव पडटा. कांटेरी काळजांतले उतर वाडून येता. उंटाळण्यांक बी येता. बऱ्या काळजांतले उतर किर्लून वाडता. फळां बरीत जाता. ओंपी एकलो बी घेऊन ओंपूंक गेलो. ओंपतास्ताना थोडे बी मेरेर पडले. कांट्या जडा मोदे आनी खडपी सुवातेर आनी थोडे बी बरी सुवातेर पडले. जे ओंपी ओंपता तें देवाचें उतर. जिवें क्रियात्मक सक्तीन भरलेले. पाजलेले दोन धारींचे तलवारी प्रासट. काळजा मोना कातरून चिंतना पारकूंक शकता तें.
देवाचे उतर आयकून मानून घेतल्यार जिणी पवित्र जाता 30, 60, 100 आनी दोडत्या मापान संस्माचे फळ दिता काळजा मोना आमची तयार करया देवाचे उतर मोमच्या फळां बरीत करून आमची जिणी क्रिस्ताचे साक्षी जाऊया ओंपी एकलो बी घेऊन ओंपूंक गेलो ओंपतास्ताना तोडे बी मेरेर पडले कांट्या जडा मोदे आनी खडपी सुवातेर आनी थोडे बी बरी सुवातेर पडले जे ओंपी ओंपता ते देवाचे उतर